मजबूत येतात. मी जो कुछ बोलो ते देतात तिथून इलो रे तो मॅगझीन हो मग वाटेल नमस्कार. आयज आमी हरमला रवळनाथ देवळाकडे आसात. तशेंच रवळनाथ देवाक आमी श्रीफळ दवरून आमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग चालू केलेले आसा. आमचे कॅन्डिडेट सौभाग्यवती राधिका उदय पालयेकर त्यांनी आपलो आता सोमारात आपलो फॉर्म भरपाचो आसा आणि वाडतो पाठिंबो हे पळोवन तुमकां कळटा आसतली जे लोकांचो प्रतिसाद मेळटा आणि जो प्रतिसाद मेळटा त्या जोरार आणि कार्यकर्त्याच्या बळार आमी हो विजय हो नक्की घडोवन हाडटले. तसेच आमच्या बरोबर पयलींचे ZPX आमचे रंगनाथ भाई कलशांवकर आसात. तसेच आमचे मित्र माझे संदीप न्हांजी आहात, पालया गांवचे पंच, तसेच सरपंच पयलीं आसले ते. तसे वेगवेगळे तेंच्यांनी कामां केल्ली. तसेच आमचे ZP आसात त्यांचे खंय तरी आयज वेगळे तरेनी काम पद्दत पयलीं चालू आसली. तर प्रोटेक्शन वॉल म्हणूंक नाका, पेवर्स म्हणूंक नाका, देवळांक चेअर्स म्हणूंक नाका, साऊंड सिस्टम म्हणूंक नाका आणि खंय ती सेवा आमची जर पावोंक ना जाल्यार ती आतां त्या माध्यमातून आमची राधिका पालयेकर हे ते काम फुडें व्हरपाचें उरलेले पेंडींग आहा ते बऱ्या रितीन फुडें व्हरपाची तयारी आणि ते पाठबळ तांकां आयज आमचे रंगनाथ भाई कलशांवकर तांकां मार्गदर्शन वेळोवेळी करतले आनी ती कामां आमी फुडें व्हरतले. आणि हे काम करीत आसतना लोकांचो आशिर्वाद, जाणट्यांचो आशिर्वाद आमकां लाभलेलो आसा आणि तेच्या आमी स्वबळाचेर आमी विजय हो नक्की आसा असो ह्या कार्यकर्त्यांच्या बळाक दिसून येता. देव बरें. श्री देव रवळनाथाक नमस्कार. आयज आमी श्री देव रवळनाथाच्या स्थानान आसा आणि आमी आमचे उमेदवार आसा ती सौ राधिका उदय पालयेकर ह्याच्या प्रचार सभेक आयज आमच्या मध्ये सगळे जाण आमचे पंच मेंबर आसात, तसेच माजी पंच आसात, सरपंच आसात आणि कोरगांव गांव असे आसात. ते सगळे जाण नवे पंचायतीचे पंच मेंबर जसे पयलीं पंच मेंबरांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो तसोच आयज आमचो सपोर्ट आमच्या कोरगांवची फूल पंचायत तेंचे बरोबर आसा, आमच्या मॅडम राधिका बरोबर. आणि आमी त्याच बळाचेर आमची जी उरलेली कामां आसात आमकां खूब आमचे विजन आसले. आमी CCTV जे बाउंड्रीज आसा पळय जे आमकां प्रोटेक्ट करपाचे आसा आतां तेची एक अत्यंत गरज आसली आणि ते माझे प्रपोजल हांवें ऑलरेडी दिल्ले आसले. ते त्यांच्या माध्यमांतून म्हाका फुडें व्हरपाचे आसात. जी कामां आमची पेंडींग आसा हांवें हेका सपोर्ट करपाचें एकच कारण की म्हाजी जी दूरदृश्टी आसली ती त्यांच्या माध्यमांतल्यान म्हाका ती फुडें व्हरपाक जाय. आणि तेका लागून हांव आमच्या सगळ्या मतदारांक हांव विनंती करता की ज्या तरेन तेंच्यांनी म्हाका बहुमतान निवडून हाडलेलो कालच्या 5 वर्सांक आणि म्हाका जी काम करपाची संधी दिल्ली ती तशीच ती अशी धरून किंवा त्याच्या फाटल्यान आमी अशें धरून ती संधी परत फुडें व्हरपाची हांव सगळ्या मतदारां कडेन विनंती करता. कित्याक म्हाका खबर आसा आमचे जे विजन आसा हे केवळ आमचे साऊंड सिस्टम आणि पेवर्स अशें ना, तर जे समाजाक जे जाय आतां आमी जे सांगता विजन जे CCTVचे आसा ते म्हाका दिसता प्रत्येक क्रायम जो वाडला त्या दृश्टीन एक खूपच महत्वाची अशी बाब आसा आणि ती आमी परिपूर्ण करपाक लागून इतकी सादी गोष्ट ना की ते विजन फुडें व्हरपाक. ते विजन जर फुडें व्हरतलो जाल्यार सरकारच्या माध्यमांतल्यान
आमकांय खबर आसा आमकांय तेज्या उपकार आमचे आदरणीय मुख्यमंत्र्यांचो सहकार्य मेळ्ळेलें तेका लागून आमी ती कामां फुडें व्हरपाक पावल्ली आनी आतांय आमकांय दिसता की आमी हे जी निवडणूक आसा ती आमची परिपूर्ण जाल्या उपरांत आमी ती उरलेली कामां जी आसात ती तशीच फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी हांव परत एकदां तुमकां विनंती करता की तुमी आमच्या उमेदवाराक सौ राधिका उदय पालयेकर हिका भरघोस मतांनी निवडून हाडात आनी तेचेर एकदां विश्वास दवरात कारण ती कामां म्हाका फुडें व्हरपाक तेचे बरोबर रावन तेचें सहकार्य घेवन किंवा तेचे बरोबर ताका मदत करून फुडें व्हरपाक शक्य जातलें इतलेंच मागता आनी तुमकां परत एकदां मना काळजांतल्यान तुमकां एक रिक्वेस्ट करता की तुमी ताका भरघोस मतांनी विजयी करतले जशें की आमी आतां युतीचें सरकार जो आसा MGP आनी BJPचे कॅन्डिडेट तेंच्यांनी हरमल मतदारसंघात घातलेलो आसा तशेंच गेल्या 5 वर्सां पयलीं तशेंच जाल्लें किंवा त्या टायमार BJPचे कॅन्डिडेट घातलेले तसो तुमी उबे राविल्ले एकंदर कशें पळयतात आतांचे आनी पयलींचे हे बघा ह्या युतीच्या संदर्भात आमी भाष्य करपाक आमकां बरें दिसना कारण काय युती ही सरकारची युती आसा पण तरी सुद्दां आमकां खबर आसा युती जरी असली जायत जाल्यार जे मतदार जर ठरयतले ता योग्य रित्या तांकां फुडली दूरदृश्टी दवरून तांकां खबर आसतली की आमी ज्या कॅन्डिडेटाक मत घालतले तेचे कडल्यान तेची कॅपॅसिटी आसा फुडली कामां कशी करपाची आनी त्याच पद्दतीन तेंच्यांनी फाटच्या इलेक्शनाक म्हाजेर विश्वास दवरून तेंच्यांनी म्हाकाय भरघोस मतांनी काडलो आनी तेंच्यांनी म्हाका परत एकदां तांकां सगळ्या मतदारांक सांगांक दिसता की तांकां रिक्वेस्ट करपाक दिसता की आयज असं समजा की तिच्या रुपान आमीच खंय तरी फुडें आसो आनी ती कामां उरलेली आमची फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आमच्या ओपोजिशनाक कोण आसा ताका आमचो जास्तसो तेचेर आमी भाशण करपाक सोदिना कारण काय आमकां कोणाक ओपोजिशन म्हणून बोलपाचो ना तर आमचो उमेदवार जो आसा ताका फुडें घेवन आमचो प्रचार आसा केल्लो आसा आमकां कोणाचेच उणें धुणें काडून काम प्रचार करपाचो ना कारण आमची ही शर्यत आसा जो शर्यतीक फुडें वयतलो तोच रेस जिंकतलो आनी आमी जो प्रयत्न आसा तो केवळ आमचो उमेदवार म्हणून न्हू तर सगळ्या मतदारांक घेवन बरोबर आमी हो प्रयत्न चालू केला आनी म्हाका नक्कीच खात्री आहा की ज्या पद्दतीन तेद्या वक्तार लोकांनी म्हाका जसो सपोर्ट केल्लो तोच प्रतिसादय आमकां मेळटा पालया केरी सगळे जाण आमकां प्रॅक्टिकली रावतात की कारण तुझा फुडली जी कामां आसात ती जर करतलो जायत जाल्यार तुजो उमेदवार कोण आनी मी ओपनली आतां सांगपाचो पयलींय केला आनी आतांय सांगते की म्हाजी उमेदवार ही आसा ही सौभाग्यवती राधिका उदय पालयेकर ही आसा आनी ताका तुमी खरीच भरघोस मतांनी निवडून हाडा आनी जी कामां आसात ती ताकाय ना सांगच्या शिवाय म्हाका सुद्दां सांगली जायत जाल्यार ती कामां पूर्ण जातली इतली मी तुमकां खात्री दिता रिस्पॉन्स कसो मेळटा खूप बरो चल्ला आमचो प्रचार आणि रिस्पॉन्स आमकां सगळ्या आमच्या भावा भयणीं कडसून खूप बरो मेळटा आणि सगळे आमकां ते फोन करून सांगत असता की उदय तूं भियो नाका आमी सगळीं तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणून आमचो फूल सपोर्ट तुमकां आसा तुमी फुडें सरा आतां मेरेन तुमी खंयसर पावल्यात खंयचे खंयचे वाड्यार किंवा खंयचे गांवांत आमचे कोरगांव आमी पेटीचे ऑर्डर केला बायडान केला हांगा आमच्या भटवाडी केला गावडेवाडा केला देवळा कडेन कोरगांव आनी आयज आमी हरमला हांगासर आसा कितें आसा तुमचे फुडें विजन कितें आसा आमचे विजन फुडें आतां हरमलान पळोवंक गेल्यार हांगासर गार्बेजचो खूब व्हडलो इशू आसा सो ती गार्बेज सगळी हांगा थंय पडलेली आसता ती सगळी एकठांय करून ती खंयसर डिस्पोज करतात त्या जाग्यार व्हरून पावोवपा खातीर आमी गाडी प्रोवायड करून दिवं शकता जेणे करून आमचो हरमलचो गांव परत आसलो तसो सुंदर सुशोभीत आमचो जावं शकता कित्याक हांगासर खूब व्हडल्या प्रमाणान ट्युरिस्ट येता तशें समस्या कितें आसा लोकांची समस्या लोकांचे रोड समस्या आसा थोड्यांची गटारांची समस्या आसा थोड्यांनी आपली घरां दाखयल्या म्हणजे ती गरीब आसा बाबडी ती तांकां हेल्प करपाक जाय म्हणून सो ते आमी तांकां करतली ह्या फावटी कोरगांवांतले दोनूय उमेदवार तुमी आसात तगडे आसात बऱ्या नांवाजलेले आसात कितें फरक पडूं शकता कितें सांगतात तुमी तेंचे ना सर कितें म्हाजो मिस्टर उदय पालयेकर तुमी वळखात आसतले सो तो 10-15 वर्सां हालीं राजकारणान वावरता आनी पंचायतीन सुद्दां ते सरपंच पंच ह्या पदाचेर आसलेले आनी तेंच्यांनी बरीचशीं कामां पंचायती थ्रू डेव्हलपमेंट केल्लेलें आसा कोरगांवान हे तुमकां सगळ्यांक दिसतात तशेंच तेंच्यांनी बरीचशीं लोकांक समाजकार्य मदत तेंची अजुनूय चालू आहा आतां ते खंयच्या पदाचेर ना सरपंचय ना किंवा पंचय ना तरी सुद्दां तेंच्यांनी ती आपली मदत लोकांक करपाची चालूच दवरलेली आसा सो तेंचो गायडन्स घेवन तेंचो सपोर्ट घेवन हांव फुडें सरतलें आयज तुमकां रंगनाथ कलशांवकर अक्षरशः तुमकां फिल्डर दिसतात तुमच्या सपोर्ट करपाक कितें सांगूंक सोदता तेंच्या बद्दल कितें सांगूंक सोदता तुमी ना
आता हांव जे करतले फुडें विजन आमचें जें आसा तें हांव सरां कडल्यानूच मार्गदर्शन करून घेवन तेंच्या कडल्यानूच सपोर्ट घेवन ते हांव फुडें सरतलें. तेंची जी कितें आनीक सपोज कामां उरल्यात ती हांव फुडें कंप्लीट करतलें. राधिका पालियेकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। राधिका पालियेकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। राधिका पालियेकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं।